कशी आहात तुम्ही सगळी. आय होप सो तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचें जेचें नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर फ्रेंड्स म्हाका ब्लॉग काय सकाळच्यान स्टार्ट करपाक मेळोंक ना कित्याक आयज जागर आनी तुमकां खबरूच आसतली शिवोलचो जागर म्हटल्यार सारको फेमस आनी आमी सकाळच्यान रांदपाक पयशी बिजी आसली न्हू. म्हाका दिसता जेवपाक सुद्दां आमी दोग जाणां बसलेली अशी आमी सगळीं वांगडा बसता जेवपाक. पूण ह्या फावटी आमकां दोग जाणांक टर्नांनी बसची पडल्या म्हटल्यार तें काम सबस्टिट्यूटाक लागून म्हणजे ते जे कोण काम करता पळय न्हू तेचे सबस्टिट्यूट मागीर जेवपाक गेला. मागीर आमी जी कोण जेयताली पळय थंय गेला आनी अशें करून आमचें काम चालूच आसलें आयज फूल डे. आनी आतां हे पळयात न्हाला बीन जस्ट कित्याक आतां वचोंक जाय न्हू देवळान तेका लागून न्हाला बीन जस्ट ब्लॉग स्टार्ट केला. आनी पळयात ही सगळीं जाणां बिजीत आसली. आतां मातशी फ्री जाल्या आनी हांगासर न्हू पळया पुरवाचो गोटो भायरसून दाखयता तुमकां. चलो भायरसून गोटो दाखयता फ्रेंड्स. वर्सान वर्स करता अभ्यास तुम्ही फाटल्या हितून पयला आसतलो. खंयचे हे पेडके बांदून हाडटा म्हणसर पुरवाक खंय नाका जाला फ्रेंड्स. आनी हांगासर पळया सगळ्यांनी लायटी घातल्या आपल्या घरा फुडल्यान. जागर म्हटल्यार सारको फेमस न्हू शिवोले. आनी फ्रेंड्स म्हाजी मावशी येयल्या. हय हाय कर. हाय. खूब दिसांनी पावता ती. एकूदां जागराक नाजाल्यार कितें फंक्शन बीन आहा पळय न्हू तेन्नाच पावता. चड पयस रावता न्हू फ्रेंड्स ती. खंय रावता तूं? फोंड्याक बाबा. ती आतां इंटरव्यू अशी दिता न्हू जशें की हिका खरेंच आतां इंटरव्यू बी केल्या पळय न्हू तशी इंटरव्यू दिवंक रावल्या आतां ती. आनी कितें उलोवंक सोदता तूं? 4 उतरां उलय कितें उलोवंक सोदता तें उलय. प्राची तेका मायग्रेन जाला खंय न्हिदला बावडे काळोख करून. तर फ्रेंड्स प्राची खंय तरी गेल्ले न्हू वताचे भोंवपाक आनी थंयसर आतां तकली फोडटा म्हणून न्हिदला वचोन. आनी आतां न्हू सगळें जेवण बीन लायिल्लें आसा तर तुमकां दाखयता चला. या जेवण बी पळोवया कितें कितें केलां पळय न्हू तें. चलो फ्रेंड्स टिचरीन कितें तरी करून गेला कलाकारी पळया. आनी कितें कितें आहा न्हू सांगता हे पळयात. हें कितें चोलो न्ही. तर हांगासर मशरूम केल्ले आहा पळयात स्पेशलायज सगळें वट. पळयात हांगासर सान्नां. अरे आं सान्नां आनी कितें हांगासर टिचर स्पेशल फ्रायड रायस वेज हे सलाड हे नो दवलो पूण ही सायडीक दिसता आसतली तुमकां कुल्ली फाटल्या ब्लॉगांतली तुमी पयल्यात. आनी वॉट इज दीस चिकन. ते भायर थंय स्लायस ब्रेड दवरल्या हे देखो. तर हे सगळे आयज स्पेशल आयटम आहा आनी टिचर मातशी लेट येयला पूण सगळे आयटम तेणी आवरून घेतला फ्रेंड्स. कळ्ळें. हांगासर गेमी खेळपाक पळय बॉम्बेकार जाल्यार होत गेमीन सगळे जाणां गूल हाय पळय. हे पळय ह्यान त्या फुडले भुरगेत. हे पळया हे पळय सगळ्यांची आख्खी तुमी पळोवंक शकता. आख्खो रूमूच हेंच्या वांगडाच भरला. पळया आनी गेम बी हे जागर बीन आसलो काय ना आनी कितें फंक्शन आसलें काय हेंचे असलेच आसता. आनी पळय हांगासर सैऱ्या येयल्या प्रुवाची फ्रेंड आहा. आनी ही बाई आनी बाबी न्हू म्हाजे विडियोज बीन पळयतान खंय सो ती येयलेली मामीच्या कामा वरसून. ती A few moments later. कुल्ली बीन खाल्ली फ्रेंड्स. पळय केन्ना म्हणटा दांगो. सगळीं आतां जेवपाक बसल्या. आतां दिसता तुमकां जिबली भायर काडटा तोच आमचो बॉम्बेचो पेटो. तर फ्रेंड्स हांगासर न्हेसोन रेडी जाला. पळय हांवें कॉर्ड सेट घातला सो मस्त पैकी आयजूच हाडला. आनी दीदी हांगासर रेडी. हाय. चल आतां भायर सरता आमी न्हू फ्रेंड्स. आतां भायर सरता आनी भायर खबर थंडी आसा. सगळीच जाणां रेडी जाली आनी तुमी हांगासर टायम पळोवंक शकतात. 12:30 जायत येयली आनी भाऊसाहेब येयना. हांगासर आतां टीव्ही पळयत बसतलो आनी नाजाल्यार मोबायल यूज करतलो आनी न्हिदतलो मागीर. आनी आतां सगळीं जाणां भायर सरता. चलो फ्रेंड्स आतां भायर सरता. पळय ओमकार येऊ धाकटू बाय. मामी मामी आयकर आयकर मम्मी काढ. चलो
चलते हैं ऑलमोस्ट आम्ही येयली गुड्यातल्या जागऱ्याकडे पावली आणि हांगासर न्हू तियाक जाता दाखयता तुमकां हांगासर आतां पयलीं नाचतले बी आनी मागीर तियाक स्टार्ट जातले आणि पयलीं आमी आतां वयता न्हू दाण्या वयल्या जागऱ्याक पांयां पडोन मागीर थंयच्यान येता आसतना मागीर हांगासर गुड्यांच्या पांयां पडटली जागऱ्या कडेन आनी मागीर घरा यश मात्रे Also mention me in the vlog. Thank अच्छा My inside is Yash. H. पूण एकूय गोंयचे चेडूं हारो ना जाल्यार हय गोंयच्या चेडवांनी एका प्रपोज करपाचो ना आनी आमकां न्हू फ्रेंड सारकी सुवारी गावली कित्याक आमी लेट भायर सरली ह्या फावटी हरशीं आमी पयलीं बेगीन सरताली 11 साडे 11 म्हणसर ह्या फावटी आमकां 12 क्रॉसूच जाल्ली घरात कडेन सो सामकी सुवारी गावली आमकां वाटेकूच सो थंय मातसो सोबत रावचें पडलें हांगासर आमी देवळान पावता म्हणसर सगळे जाण आतां नाचपाक भितून देवळान लोक रावलेले लायनीक आनी आमकां पांयां पडपाक उदड सारकें मेळोंक ना पूण तरी आमी आपली कशी कशी तरेन वाट काडीत गेली पांयां पडपाक आनी पांयां पडली आनी थंयच्यान फुडें सरपाकूय मेळनासलें थंयच अडकून उरली मातशी हांगासर आतां पयलीं लोक नाचतले आनी सगळे ल्हान भुरग्यांक बीन अशें खानार बी घेवन आनी मागीर जागरियो नाचतलो तर वेळात कशे तरेन सजयला पळय जागरिया कडेन वेळात फ्रेंड्स असं नाचता आणि वेळात हे माथ्यार घेवन नाचता पळय न्हू वेळात लोक आतां नाचूंक स्टार्ट जाले तुमी पळोवंक शकतात अशे तरेन नाचता आनी सगळे जाण असो रावंड करतात आनी लोक नाचता म्हणसर आमी फेरी भोंवून बीन येवया तर चलो आतां आमी फेरी भोंवपाक या हांगासर मातशें भोंवतली बीन आनी मागीर जागऱ्यो नाचता पळय न्हू तेन्ना परत येवंक जाय पळोवपाक आनी हे बेत फ्रेंड्स आतां शॉर्ट्स बीन लायले म्हणजे आतां जागऱ्यो नाचोंक स्टार्ट जालें तर तुमकां दाखयता आमी खूब मातशें पयस आसा आतां फुडें वचोन मागीर पळोवया तर बेत हांगासून मातशें दिसता नाचता पळय न्हू तो ते माथ्यार घेवन सो आतां चलो थंय फुडें वचया आनी मागीर पळोवया कशे तरेन नाचता पळय तोय दाखयता तुमकां तर आतां जागरियो बीन नाचून जाले फ्रेंड्स आतां आनी तियाक स्टार्ट जातले तर आतां जागरियो बीन नाचलो आतां आमी वयता घरा आतां फेरी बीन आमची ऑलरेडी भोंवून जाली आनी आतां चल्ली आमी त्या जागऱ्या कडेन आतां आमी दुसऱ्या जागऱ्या कडेन येयला पांयां पडपाक लागून मी हांगासर बीन पांयां पडून जाले फ्रेंड्स आतां आमी चल्ली घरा तर फ्रेंड्स हांगासर जागर चालू हे तियाक चालू आसा आता तुझे लागी बसला बस करून म्हाका मेळना म्हाका भायर वचोंक जाय Susie!